ल्हानसो म्हाजो सत्कार केलो म्हणून तांकां देव बरें करूं आणि तशेंच सगळे जे उपस्थित आसात तांकांय सगळ्यांक देव बरें करूं। साहित्य अकादमीचो युवा पुरस्कार मेळ्ळे उपरांत हो आतां 6वो काय 7वो म्हाजो सत्कार जाता। ताका लागून अभिमान दिसता, कारण एक पेडण्यांतलो आनी पेडणे बोलयेक एक वेगळा स्थान मेळोवपाचा काम मी केल्लो आसा। काम केल्लो आसा म्हणटना मी नवीन असा काय करूंक ना। आमच्या गांवांत प्रत्येकाच्या घरादारान वा आशीकुशीक जंय जा काय आसा ताच मी फक्त पुस्तकान म्हाज्या उतरांनी बरोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आणि तो प्रयत्न म्हाजो दिल्ली मेरेन पावलो आणि ताका राष्ट्रीय पुरस्कार मेळ्ळो। हेचो म्हाका अभिमान आणि सगळ्या पेडणेकारांक अभिमान आसा। साहित्य अकादमी ही एक अशी संस्था जी भारतांतल्यो जितक्यो प्रमाण भाशे ज्यो आसत, जितून एक 23-24 भासो आसत, तितूंतली एक कोंकणी भाशा आणि ह्या प्रत्येक भाशेंतले एक 4 पुरस्कार साहित्य अकादमी दिता। जितून एक आसता मुखेल साहित्य पुरस्कार, तेच्या उपरांत ट्रान्सलेशन जो अणकार म्हणून आसा, तेच्या उपरांत बाल साहित्य आणि चवथो आसा तो युवा पुरस्कार। आणि ह्या 4य पुरस्कार हे तितक्याच एका लेवलाचे आसत, तितक्याच एका दर्जाचे आसत। तितूंतलो एक पुरस्कार युवा पुरस्कार म्हाका मेळ्ळो। हो पुरस्कार फक्त म्हाजो नासान प्रत्येक पेडणेकारांचो आसा। आयज मेरेन कितकेशेच पेडण्यांतले बरे बरे लेखक जावन गेलेत वा अजून मेरेन सुद्दां कितकेशेच जाण बरयतात। तितूंतलो एक सचिकांत पुनाजी आसतलो, मी आणि प्रितेश परसाई म्हणून एक लेखक आसा। एक 3-4 जाण आमी सातत्यान पेडण्या बोलयेन बरयतो आणि कारण आमकां आमच्या पेडण्या बोलयेचो अभिमान आसा आणि जा काय आमच्या बोलयेन आसा, जा काय वेगळेपण आसा, जी काय त्या भाशेची जी एक मधुरता आसा ती आमी आमच्या साहित्यांतल्यान दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा। आणि ह्या कारणाक लागून एक साहित्य पुरस्कार त्या पेडणेच्या बोलयेक आमचो मेळांक पावलो। एका लागून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। आयज हेणी आमच्या पेडणेच्या भाशेन आयज आमच्या एक बूक बरयल्लो आणि तेका बऱ्यान बरो आयज पुरस्कार आमचो पेडण्यांक लागून मेळ्ळो आसा। तर आयज खूब उमेद दिसता की अशे भुरगे वयर सरोंक जाय आणि अशेच भुरग्यांक सपोर्ट आयज आमचो सदांच गव्हर्मेंट तर्फे तसोच म्हाजे तर्फे अशा भुरग्यांक वयर सरपाक सदांच म्हाजो सपोर्ट आसतलो। तशेंच आयज खूब उमेद दिसता आयज तेणी आयज आमच्या पेडणेचें नांव दवरलेलें आसा, कित्याक आयज ताका नॅशनल एवॉर्ड्स आयज हांगा हो मेळ्ळो आसा। कित्याक जे पळय आयज तेणी आपल्या आवय बापायचें तशेंच आयज पेडणेचें नांव राखून दवरलेलें आसा। तशेंच हेज्या फुडें तेणी हेज्या फुडें असोच आनी फुडें सरचो, ताका कसलो सपोर्ट जावो जाल्यार म्हाज्या तर्फे ताका सपोर्ट सदांच आसतलो। तशेंच आयज अशें आमच्या पेडण्यान खुबशे युवक आसा, भुरगे आसा, लक्ष दिवचे जे पळय आयज शिक्षणाचेर लक्ष दीत जाल्यार भुरगे आमचे खूब फुडें सरोंक शकतात। तांकां खंयसरूच कमी जास्त हे पडोंक दिवचो ना। जे भुरगे आमच्या पेडणेच्या तेंच्यांनी अशेंच फुडें सरोन आपल्या पेडणेचें तशेंच आमच्या आवय बापायचें नांव अशेंच वयर काडून दाखोवपाचें।